शिक्षण, आरोग्य या सगळ्या क्षेत्रांनी जी घोडदौड केली आसा ही फक्त गोर गरीब जनतेच्या हितार्थ अशें केल्लें आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र भाई मोदींचें एक स्वप्न आसा की जेन्ना आमचो देश स्वतंत्र जावन 100 वर्सां पूर्ण जातली म्हणजे 2047 पर्यंत हे टार्गेट आमी दवरलेलें आसा आणि हे टार्गेट साध्य करपाचे हे जे मुद्दे आसा मूळ मुद्दे आसा ते म्हणजे गरीब कल्याण. आज आमच्या नरेंद्र भाई मोदी सरकारान जे मुख्य पैलू दवरलेले आसा ते म्हणजे युवा शक्तीचे उद्धार करप, महिला शक्तीचे उद्धार करप, शेतकऱ्यांचो उद्धार करप आणि गोरगरिबांचे कल्याण जावप. आजच्या या धाकाधुकीच्या जीवनात आम्ही सगळे जण यशस्वीरित्या आपले घोडदौड करता पण देशाचे प्रधानमंत्री ज्यांच्यानी निरर्थकपणे आज 11 वर्सां देशाची पंतप्रधान म्हणून सेवा केली त्यांच्यानी आपला पगलो स्वार्थ न पळयता फक्त या जनतेचे हित हेच त्यांचे स्वप्न आसा आणि त्यांचे स्वप्न साकार करपाक लागून जे आयज त्यांच्या भाशून सगळे लोक वावुरता आणि जो जनतेचो वाडटो प्रतिसाद तांकां मेळत आसा हितून आमकां निश्चितच खबर आसा की 2047 पर्यंत आमचो देश हो भारत देश एक महासत्ता जावपाची आसा. आमचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्या सहकार्यान या मतदारसंघातून कशा पद्धतीने आपण विकास करत आसा तो करतलोय या संदर्भातल्या त्यांनी बऱ्या तरेन तुमकां सांगपाचो प्रयत्न केलो आणि कशा पद्धतीने डबल इंजिनचे सरकार गोयचे डॉक्टर प्रमोद सावंतांचे सरकार आणि केंद्रात नरेंद्र मोदींचे सरकार म्हणजे ज्या वेळाचेर दोन्ही सरकारां एक आसतात अशा वेळाचेर कशा पद्धतीचो विकास गोंया भितर जाता हे उदाहरणूय त्यांच्यानी आमकां सगळ्या समोर दवरलें. आणि त्यामुळे सगळे जर आमी पळयले आसत जाल्यार आमी एक सगळे मानतात आसत की भारतीय जनता पार्टीचे जे सरकार आसा हे सगळ्या जाती धर्माच्या लोकांक घेवन फुडें वता आणि म्हणून आमी सदांच म्हणटात सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास आणि सबका प्रयास. या देशा भितर रावपी प्रत्येक मनशाचो विकास जावपाक जाय मागीर तो खंयच्याय जाती धर्माचो आसूनी त्या मनशाक आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी आमचें स्वप्न जें आसा विकसीत भारताचें हें स्वप्न जर साकार करपाक जाय आसत जाल्यार आमकां सगळ्यांक मेळून करपाक जाय अशा पद्दतीची संकल्पना गेली 11 वर्सां आमचे पंतप्रधान नरेंद्र मोदीजी हांचे कडच्यान आमी पळयतात आणि म्हणून आमी म्हणटात सेवा, सुशासन आनी गरीब कल्याण.